जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमतोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून म्हणटा जेजू. मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV विक्षकांनो, तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम. हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. ह्या एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया, देवाक अर्गां दिवया, जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. येया तुम्ही म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो. संवसाराच्या आरंभातावन तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां तें राज तुमचें दायज करून घेया. मातेवाचो वांजेल 25 अध्याय 34 वळ. आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत. ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी. ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी. बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत. बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत. संसारी कोण संपोन आमी वचूंक आसा. आमचेच म्हणलें सांडून आमी पावूंक आसा. तयार जा वेळ लायलो भायर सर उलो आयलो. तयार जा वेळ आयलो भायर सर उलो आयलो. बेगीस तुवें पावच्याक सरकी राजा.
सर्गी राजा बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळ्ळोंक आसा ल्हान व्हड व्हडले चिंती नासता जियेवंक आसा भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळोंक आसा ल्हान व्हड व्हडले चिंती नासता जियेवंक आसा मुखासर मोगान तूं आरोंदर जेजूक तूं मुखासर मोगान तूं आरोंदर जेजूक तूं उतरां ताची काळजान कणसून दवर उतरां ताची काळजान खंसून दवर बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत सर्वांक लागीं हाडूंक म्हणून जेजू आयलो बापाचो मोग दाखोवन तो खुर्सार मेल्लो सर्वांक लागीं हाडूंक म्हणून जेजू आयलो बापाचो मोग दाखोवन तो खुर्सार मेल्लो मातये तूं बापाक फाटलाव कन जेजूचो मातयेतूं बापाक फाटलाव कर जेजूचो सासान सूख तुका तो भासायता आसा सासन सूख तुका तो भाजयता आसा बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागीं ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागीं बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत असलो बरवसो तुमकां निराशी करिना कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्रात्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराळ वतला रोमाकारां बरयल्लें पत्र 5 वस्वर 5 वळ सो सांडला भावात दंडळला पातयेनी सुकल्या म्हाका
निराश झाला दुखेस्त झाला जीवन हे रीते झाला बरवो सो सांडला बाबा तांडळला पातीनी सुकल्या माका निराश झाला दुखेस्त झाला जीवन हे रीते झाला सोम्या तू पाव माका तू पाव सलवला जिनियन मोजा हात तुंदर सांभाळवर पावय तू घराक तुझ्या सोमिया तू पाव माका तू पाव सलवोला जिनियन मुझ्या हात तुंदर सांभाळवर पावय तू घराक तुझ्या जीवित विबाडला सर्वांनी सांडला आधार माका ना झाला अनाथ झाला पिडेस्त झाला जिनियंत हांव सलवोला जीवित विबाडला सर्वांनी सांडला आदर माका ना झाला अनाथ झाला पिडेस्त झाला जिनियेत हांव सलवला सोम्या तू पाव माका तू पाव सलवला जिनियन मोजा हात तुंदर सांभाळवर पावय तू घराक तुझ्या सोमिया तू पाव माका तू पाव सलवोला जिनियन मुझ्या हात तुंदर सांभाळवर पावय तू घराक तुझ्या काळोख भरला विश्वास बिघडला धैर्य सुकला माका अस्कत झाला असाध्य झाला जीव कोणाका माका काळोख भरला विश्वास बिघडला धैर्य सुकला माका अस्कत झाला असाध्य झाला जीव नाका माका सोम्या तू पाव माका तू पाव सलवला जिनियन मोजा हात तुंदर सांभाळवर पावय तू घराक तुझ्या सोमिया तू पाव
दिसपरा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. उत्पत्ती ग्रंथ 2 अवस्वर 7वी ओळ. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो देव सारक्याचो. श्वास ना जालो मुजो आवाज. त्राणना प्राणना कुडमोजी उपकारना. त्राणना प्राणना कुडमोजी उपकारना. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. दिसांदीस वाडली कूड जिणी बरवा गयली कूड. दिसांदीस वाडली कूड जिणी बरवा गयली कूड. मोलादीक वस्त्रांनी सोबयली कूड आसाल्या निर्जीवती मनशाची कूड धरणीची
माती मुंजाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. तर भावानो, देवान आमचे वयर दाखयलेले वळखाकुळचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय. हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 12वो अध्याय पयली वळ. अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तू कर मोगन ते बर घालते अर्पण मोजे. अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगान ते भर घालते हैं अर्पण मुझे. मोगाचे काळीज अर्पिता बापा काळजान तू मोजा राव. मोगाचे काळीज अर्पिता बापा काळजान तू मोजा राव. पवित्र कर कुरपेन ते बर बिडार कर काळजान मोजा. पवित्र कर गुरपेन ते भर बिडार कर काळजांत मोजा. अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तू कर मोगान ते बर घालते अर्पण मोजे. जीवन मुझे अर्पिता बापा काणीक जावनास तुका. जीवन मोजे अर्पिता बापा कानीक जावन हास तुका. संतोषांते तुझे गंगे लागय सुग्रासान तुझ्या. संतोषांते तुझे गंगे लाभय सुख रासान तुझ्या. अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तू कर मोगान ते बर घालते अर्पण मोजे.
मोजे भेटयता तुका ओपून घे मोगाळ बापा सर्वस्व मोचे भेटयता तुका ओपून घे मोगाळ बापा सुंदर तुका नंदन तुका भेटयता सेवेक तुझ्या सुंदर तुका नंदन तुका भेटयता सेवेक तुझ्या परतीता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगन ते कालते अर्पण मोजे अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगान ते घालते हे अर्पण मोजे म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतां हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलों थंय तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवें आपोवन व्हरतलों जुआंवचो वांजेल 14वो अध्याय 2 आनी 3 वळ सात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगीन सामका पावोंक आसा सगळींच्या घरा ससनाक आमी जियेवंक आसा देवाच्या घरा सबार आसात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा बेगीन आमकां पावूंक आसा सर्गीच्या घरा ससनाक आमी जियेवंक आसा देवाच्या घरा संसार जीवी शाश्वत नाही तरी संसार तुका कित्याक जाय संसार जीवित शाश्वत नाही तरी संसार तुका कित्याक जाय सरकार दिरवी पुंजाय तेन्ना मेळटा तुका सरससाय सरकार दिरवी पुंजाय तेन्ना मेळटा तुका सरससाय साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगीन सामका पावोंक आसा सर्गींच्या घरा ससनाक आमी जिवंक आसा देवाच्या घरा देवाच्या राजाचे दिस तुलाय धन दिरवे नाका तुका देवाच्या राजाचे दिस तुलाय सकड वस्तू देव दिताना खंयच्यान तुका उणे जाय सकड वस्तू देव दिताना खंयच्यान तुका उणे जाय साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगीन सामका पावोंक आसा सर्गींच्या घरा ससनाक आमी जिवंक आसा देवाच्या घरा
आमचेच म्हणले काय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय. आमचेच म्हणले काय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय. बरे वायट आमचेच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक जाय. बरे वायट आमचेच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक जाय. साबार आसात कुडा बापाच्या घरा, सकडांक आसा जागो जेजूच्या घरा. बेगीन सामका पावोंक आसा सर्गींच्या घरा. ससनाक आमी जियेवंक आसा देवाच्या घरा. ससनाक आमी जियेवंक आसा देवाच्या घरा. ससनाक आमी जियेवंक आसा देवाच्या घरा. तांच्या वांठांचेर दिनवासनेची उतरां घालतलो. पयशिल्यांक तशेंच लागशिल्यांक शांती शांती म्हणटा सरस्पर. हांव तांकां बरी करतलो. इजायासाचो बूक आवसर 57 वळू 19. सोवे जियेतेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक नावडतेल्यांक मेळटा सदांच कृपा ताची. सोम्या सवे जियेतेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक नावाटेल्यांक मेळटा सदांच कृपा ताची. देवा तुम्ही लागी सारा कृपा ताची जोडा. ताच्या नावाक गीता गाय संतोष तुम्ही पावा. देवा तुम्ही लागी सरा कृपा ताची जोडा. ताच्या नावा गीता गाया संतोष तुम्ही पावा. सोम्या सोवे जियेतेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक नावडतेल्यांक मेळटा सदांच कृपा ताची. सोम्या सवे जियेतेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक नावाटेल्यांक मेळटा सदांच कृपा ताची. जेजू तुम्ही स्वीकार करा. मोग तासो करा. उतरताचे तुम्ही पाळा. पाटला तासो करा. जेसू तुम्ही स्वीकार करा. मोग तासो करा. उतरताचे तुम्ही पाळा. पाटलाव तासो करा. सोम्या सवे जियेतेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक नावाटेल्यांक मेळटा सदांच कृपा ताची. सोम्या सोवे जियेतेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक नावडतेल्यांक मेळटा सदांच कृपा ताची.
देवाक मानवून सेला कुशिताची तुम्ही सोदा आदरता सोजोडा बोरे गीते तुम्ही करा देवाक मानवून सरा कुशिताची तुम्ही सोदा आदरता सोजोडा सौम्या सोवे जिये तेल्यांक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्यांक मेलतात सदांच कृपा ताची सौम्या सवे जिये तेल्यांक देव दिता शांती सौम्याक नावा तेल्यांक मेळटा सदांच कृपा ताची जेजू सिमांव पेद्रू लागीं विसारी लागलो सिमांव जुआंवच्या पुता हांचे प्रासट तूं म्हजो मोग करताय गे पेद्रून जाप दिली वय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळ्यांक सरय जुआंवचो वांजेल 21 अध्याय 15वी वळ तुझो हांव मोग करता तुझो हांव मोग करता जेजू तुझो हांव मोग करता आतांनी सदां तुज्या पांयां थळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोडचोना तुज्या पांयां थळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोडचोना तुका हांव अर्गां दिता तुका हांव अर्गां दिता जेजू तुका हांव अर्गां दिता आतांनी सदां तुज्या पांयां थळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोडचोना तुज्या पांयां थळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोडचोना तुझी हांव सेवा करता तुझी हांव सेवा करता जेजू तुझी
तुझी हांव सेवा करता आता नी सदां तुझ्या पांयांतळा रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सरसोना तुझ्या पांयांतळा रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सरसोना कित्याक आमचे मदलो कोणूच आपणा खातीर म्हूण जियेना वा आपणा खातीर म्हूण मोराना आमी जियेता जाल्यार तें सोम्या खातीर आमी मोरता जाल्यार तें सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच कित्याक जिवंत आसल्ल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जाय म्हूण क्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो रोमाकारां बरयल्लें पत्र 14 अध्याय 7 तावन 9 पर्यंत
हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन उमतोवच्या मापान तें मेळो म्हणून म्हणटा जेजू. मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV विक्षकांनो, तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम. हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. ह्या एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया, देवाक अर्गां दिवया, जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर.